आयच्या त्रेजेनात मागुया खेरीत पाशीन इंटेसवान एन्सेल डिकॉस्टा पिणेंतलो बरो जावं. लाविनिया डिकॉस्टा तिकाय खेरीत पाशीन कॅन्सराचे पिडेक सापडल्या बरी जावंक मागूंक लायला. आर्मिंदो आनी इशाना गोन्साल्वेस आनी फ्लाय बरे भलायकेक आसत. ओलाफ मोंतेरो आनी फामील बरे भलायकेक आसत. रॉय मोंतेरो आनी फामील बरे भलायकेक आसत. शेन बरेटो आनी फामील बरे भलायकेक आसत. अंकल मोंतेर आनी फामील बरे भलायकेक आसत. फिलोमेन मोंतेर आनी फामील बरे भलायकेक आसत. राबी वर्ना आनी फामील बरे भलायकेक आसत. सिसिलिया फर्नांडेस आनी फामील बरे भलायकेक आसत. सेल्विन मिलिशिया बरे भलायकेक आसत. सिल्वेस्टर प्रियांका बरे भलायकेक आसत. लुसियाना बरे भलायकेक आसत. जुजे आनी अमिता बरे भलायकेक आसत. जुजे अमिता आनी फामील बरे भलायकेक आसत. स्टेला आनी जुजेफातो आनी फामील. लॉरेंट रोड्रिगीस आनी फामील. जॉयस बार्नेटो बरे भलायकेक आसत. सेबी लुडिन सिबल आनी सेल्मा बरे भलायकेक आसत. फ्रँकी आनी मारिया बरे भलायकेक आसत. अन्ना मारिया गोम्स बरे भलायकेक आसत. ग्लेना आज आपलो वाडदीस मनयतात. तेच भाशेन ग्लेना आनी डिक्सन आज लग्नाची एनिवर्सरी तांच्या बरे भलायकेक आसत. आनी ताच्या भुरग्याचे वेलमेरी आनी डिलायनाचे आसत. मिल्टन मगदलेना आनी एडलिया. अमिरा आनी व्हान्स बरे भलायकेक आसत. कोलारीन बरे भलायकेक आसत. वेन्सी एसपी रेन्सी आनी रुबन बरे भलायकेक आसत. अनिता डिसूजा खेरीत भाशेन मागोवंक लायला. घोर काडपाक कसलो प्रश्न आसा तो सुटावो जावंक. आरिना हिलरी आनी मारियो खेरीत भाशेन मागोवंक लायता. तिगांचे 3 कडेन एजंटांनी पयशे घेवन नात जाले लाखांनी पयशे मागतात ते एजंटाक मोनस दिवंक परत आपले पयशे दिवंक. एशना फेर्नांडीस बरे भलायकेक आसत. पेट्रिशिया आनी फामील बरे भलायकेक आसत. प्रिफा रोड्रिगीस MRI सांगल्या खेरीत भाशेन परत मेळोवंक मागूंक लायता. फ्रांसिस आनी गाब्रिएला भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक लायता. खेरीत भाशेन आयज मागुया आमच्या पाद्रीगार फादर सायमन हाचो वाडदीस. ताका 20 ओतम्यांची देणी फावो जावंक. तेच भाशेन फादर डेझिल आनी फादर लिवियोचे बरे भलायकेक आसत. बाबाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सतमंता देवाक सोड पदेजार बापा स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी येशू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सोम्या पवित्र आत्म्या वरवीं गोडी सांबाळलो. आकार मरे तांचो मोलो हॉस्पिटलांत ताणें घोस सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका रिती पिलो. तो मेल्यामध्ये जेवलो. दुसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोड पदेजार देवा बापाच्या उजव्यार बसला. पित्याची आनी बायलांची मजसुरी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबीत भक्ताचो एकतात पातकाचे भोगसणे कुडीचे जन्म संस्कृतीचे जिवीत. आमचे बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमांमध्ये कृपेरबलले सर्व सुपो तुझे तायेसा. वस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूज्य येसू. नमांमध्ये कृपेरबलले सर्व सुपो तुझे तायेसा. वस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूज्य येसू. नमांमध्ये कृपेन मुलले सर्व सुपो तुझे तायेसा. वस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूज्य येसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. पयलो दूत
सांत आंतोन लिस्बॉन शारांत जल्मलेल्या तुझ्या उपकारा पासत आमी देवाक आर्गां दिता. आमच्या आकांताच्या वेळार आनी आमच्या सोड गोरजांक आमकां पाव म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे बापा सोडीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो स्पोसर केल्यार सायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदांच काल आमेन. दुसरो गोट. सांत आंतोन तूं सगळ्या दुबळ्यांक पावताय. आमच्या गरजांनी आमकां पाव. स्वर्गीचे राज जोडूंक आमकां कितें गरजेचें तें दी. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय ताचे आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. सांता दोलो चोरयांचो मिलाग्रीचो. काकूट कोर पातकां बगोस मिनीं जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. तिसरो गोट. सांत आंतोन तूं सांगलेल्यो वस्तू मेळोवन दिताय. आमच्यो सांगलेल्यो वस्तू आमकां परत मेळोवन शिंकोन आनी आमच्या आत्म्याच्या फायद्याक बऱ्याक पडटा त्यो वस्तू ज्यो सांडल्यात त्यो आमकां परत मेळोवन शिंकोन. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो, कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी लागींचो. कागदूत कोर पातकां बगोस मिरीं जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदांच काल आमेन. चवथो गोट. सांत आंतोन तूं पवित्रपणाची जोड. आमच्या भुरग्यांक आनी वाडलेल्यांक कुडीच्यो बंदवण्यो पयस धरूंक आनी पवित्रपणान जिवंक बापा लागीं करपा माग.
आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटा गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणी पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Santa todo sorianso milagriso. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. Muy papá caniputa canipomita आदी आता आनी सदांच सदां काल आमेन. पांचवो गूप सांत आंतोन तूं पिडेवंतांक भलायकी दिताय. आमचे बरी घेती आमकां बरी कोर आनी आमकां सदांच बरी भलायकेन दवर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो पिराय आमकां आनी आमी आमची चितलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तारणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. साता दोन चोऱ्यांक सोंग लागली सोंग. काकूट कर पातकां बोगस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आनी आतां आनी सदांच तांकां आमेन. सांतांतून तूं मेल्ल्यांक जिवोत कोरताय. सगल्या मनाचे टोनीर पावलेल्या आनी आमच्या मेलेल्या पासत विनोदी कर. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटा गिराय आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman balik at pinpululay sa Facebook siya tayo sa ustara mo na ito sudo, ani sudo ito sa po Jesu. Olod baba kaniputa kanipowita at mea. Santaton puro sa inaslara shuvoto manaच्या posla. निवार आमकां देंवचाराच्या दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमचे पाप सायबा आनी पवित्र सोबे पासत विनोदी कर. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. Naman balikat pinpululay sa Facebook siya tayo sa ustara mo na ito sudo, ani sudo ito sa po Jesu. Unat baba kaniputa kanipowita at mea. Santa Teresa Jesuच्या काळजाच्या निवार आमकां आमच्या पातकाच्या वायटांतली आनी जे आमच्या पातकाक लागून येवचे आसा तातूंतली. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं,
तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. Naman berikan penbolori servis posya taisa setelah mada itu sodo ani sodo tu sopo Yesu. Ulun Bapa kaniputa kanipawitatnya. Santa tonto bayar kaltai deon cara am kanso iti mot kor tacha bulawne ache. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. नमान बरेकर पेट बोलवले सर्विस पोचचे नाहीसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूची येसू. Ulun Bapa kaniputa kanipawitatnya. Satanton स्वर्गीच्या निर्मलकाईच्या फुला आमका नितोलकोर आत्म्याच्या कोटांतली आणि निवार आमची कोड सगळ्या वाईटांतली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. नमान बरेकर पेट बोलवले सर्विस पोचत आईसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूचे येसू. Ulun Bapa kaniputa kanipawitatnya. Satanton tu पिढी मोतांग बोलायकी दिता आमच्या पिढीतली आमका बोरी कोर आणि बोलायकीन सांभाळ. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. नमान बरेकर पेन बोलवले सर्विस पोचत आईसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूचे येसू. Ulun Bapa kaniputa kanipawitatnya. Satanton tu चलोय ताय वाट सूर्या तोडीक पावय दोर्याचेर वावर कोतेल्या आणि शान कोरूचा मोलचा निलाराची उचा बोलायता आमचो वतमो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. नमान बरेकर पेन बोलवले सर्विस पोचत आईसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूचे येसू. Ulun Bapa kaniputa kanipawitatnya. Satanton tu soloy tay gulamak निवाराम का सगळ्या पातकाच्या फासातली. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. नमान बरेकर पेन बोलवले सर्विस पोचत आईसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूचे येसू. Ulun Bapa kaniputa kanipawitatnya. Satanton tu भुरग्यांक आणि जाणट्यांक दिताय सांग्याचे बरेपण. हेच सांग्या वरवीं सगळ्यांक कोन्यांनी बरें करूंक फावो कर आणि आत्म्याक शांती मेलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं.
Naman berikan boleh servis bocah Isa. Ustara pada itu sudo ani sudo tu sopu Yesu. Onan Bapa kani Putra kani Pawita Atmya. Santa tontu sandene वस्तू मेलोयताय कितें आमी होगडाय ना सांगू ह्या संवसारान जे आमकां स्वर्गाक सासणाचे सुखाक उपकारतले आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं Naman berikan boleh servis bocah Isa. Ustara pada itu sudo ani sudo tu sopu Yesu. May Bapa kani Putra kani Pawita Atmya. Santa Ton Mariaच्या आधाराखाल असलेल्या खुशीन काळ आमच्या आत्म्याचे आणि कुडीचे वाय आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं Naman berikan boleh servis bocah Isa. Ustara pada itu sudo ani sudo tu sopu Yesu. Onon Bapa kani Putra kani Pawita Atmya. Santa tontu pawitay soglia duplia. Sodans paw amcha gorsani ani उपकार फावो कोर गरज तांकां आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं Naman berikan boleh servis bocah Isa. Ustara pada itu sudo ani sudo tu sopu Yesu. Onon Bapa kani Putra kani Pawita Atmya. Santa Ton Lisba Sharan Solmonelia. तुझ्या उपकारापासून आम्ही देवाक दिन वाचताव आणि तुझ्या ओझापाचे पृथ्वी आर्गां दिताव आणि मागताव पाव म्हूण आमच्या जिवितांत सदांच आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं Naman berikan boleh servis bocah Isa. Ustara pada itu sudo ani sudo tu sopu Yesu. Onon Bapa kani Putra kani Pawita Atmya. Sumia, aku jadi Krista, aku takci, Sumia, aku takci, jadi Krista, jadi Krista, Bapa Sekinsha, aku takci, aku tua संसाराच्या सर्वंडारा, aku takci, देव स्त्री संता, aku takci, पवित्र आपल्या देवा, aku takci, वैकुंठी मरे संभाळची पाठकाने गोड संभाळली, मार्गाचे पासो, Sant Anton Lisboa, Sant Anton Servecia Udicia, Sant Anton Tesmanaच्या Arka, Sant Anton Sergicia Ganwaistra Baptistana, Sant Anton Prachita Vizmitra, Sant Anton खालच्या कोणाच्या आश्रया सांत आंतोन निधी फाटी वाटेल्या सांत आंतोन अप्सराचे जैत वतल्या सांत आंतोन पुस्तक वगळलेल्या इष्टा सांत आंतोन वांगलेच्या गळटे आपोसल्या सांत आंतोन अंगाच्या कर्तव्या सांत आंतोन देवचाराच्या कापेर
सोयऱ्यात सांत आंतोन सकुनायेच्या प्रतिमानात सांत आंतोन कोशेच्या मातेराक सांत आंतोन पटक्यांच्या उजवाडाक सांत आंतोन विस्मिताच्या बुजवंदाराक सांत आंतोन नेटेपणाच्या राखणाराक सांत आंतोन जो उलोवण्यांक दिताय मोन्यांक सांत आंतोन जो दुसरी दिताय कान गेल्यांक सांत आंतोन जो भायर घालताय देंवसराक सांत आंतोन जो गुलामांक जालेल्यांक सोडयताय सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय सांत आंतोन जो मेल्ल्यांक जिवंत करताय सांत आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय सांत आंतोन जो तोट्यांक चलयताय सांत आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय सांत आंतोन जो वाटसल्यांक वाट दाखयताय सांत आंतोन जो विठी पासून दिसतऱ्याक सांबाळताय सांत आंतोन जो देंवचाराचें खोटेपण बुशमिताय सांत आंतोन गुन्यांक पास लायतल्या सांत आंतोन नीज देखी नेटिवाईच्या सांत आंतोन सर्गीच्या निर्मळायेच्या फुलां सांत आंतोन मोगाच्या आपत्या सांत आंतोन पळकेपणाची बेपरवा करतल्या दुस्मनाच्या पासांतली विजा आनी वादळांतली सगळ्या आमच्या जिविता काळान तुजे मजती वरवीं देवाचे शेळे संवसाराचे पाखसां दुताय देवाचे शेळे संवसाराची पाखसां दुताय देवाचे शेळे संवसाराची पाखसां दुताय मानून घेतलो एक सुम्या तुझ्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विजमिता तुवें केली सगळे पासून परकोंडून सुम्याक तुजे पवित्र नांव विनोद कोर आमचे खातीर भाग्यवंत आंतोनी मागणी भाग्यवंत आंतोन तुझ्या नावान आनी तुझे विनवणी देवान केल्ली विस्मितां आयकून व्हडा बरवटच्या हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल म्हण खालचेपणी मागता नोमांत तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळायेच्या लिली फुलां नोमांत तुका जानवायेच्या सागरा नोमांत तुका देव मोगान मेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या दोर दुता कोर मोचे जिवीत नितळ निर्मळ कोर मोचे मन जानवाये पेटोय मोचे काळी देव मोगान आनी देवाचे उतर दोर भोंवती म्हज्या कोंडांनी परगटून म्हाका शिकय भाग्यवंत आंतोन गेस्ताच्या उजवाडणारा तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल आनी फोडे म्हजे दोळडीर आनी उपत्रे उस्के आनी खोंती भिरांत आनी आकांत तुजे वेगेन आसलेल्या बाळकाचेर म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या खोंतीचो म्हाका निवार तुका जाय तें माग देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी तुजे वतीन वळखून घेता आनी म्हजे मोठी करीत नाडीक तुका उक्तें करता आनी तुजे वेगेन आयलो तोच माडो जेजूक तुजे विनवणेन म्हाका रक्षणे दितलो आनी गरज त्या उडी आत्म्याचे देण्यांनी बोदतलो
आस बाळगिता आनी बरवाशान रावता ओतोर्याच्या मागेवतांचो तुका उलो मागतल्या ना म्हणून आयना पूण सदांच पावूं तूं राजी तर तुजे मदवेदार म्हजो तीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवलाय थोडाय आनी शांतीकाय रानविकाय सोंसणीकाय आनी खालचेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल दवरूं आमच्या पाप साहेबाक इस्म साहेबाक आनी सगळ्या इस्मान देव मुणयारांक तूं राख आनी सांबाळ जेजू सारके बरे गवळी ते जावं आनी ताच्या हातान घाल्ल्या शेडयांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलून तांकां मजत कर आमेन. ते दिसाक सगळ्यांचे जेरान इंप्रेसन फुलां पडून दिवंक सोदतात ती मातशे जुबिल्योक मेळात आनी नांवां दियात. वाचपाक कोण करपाक आसा ताची हांव नांवां काडटां. फाल्यां म्हाका प्रेझेंट जातूच मेळात. फेस्ता दिसाक दिसतूच आमी 6-15 मिनेजीस उपरी